उड्या रुपार स्वादीक सक्रमेंट जावन आसलो जेजू आमचे मुखार आसा. जेजून आपल्या शिसांक सांगिल्ले बरी आज म्हाका आनी तुका तो म्हणटा जागे रावा ताळणेक सांपडनाशें मागा. जागे रावून ताळणेक सांपडनाशें मागोंक जेजू म्हाका आनी तुका उलो दिता. वय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, ताळणेक सांपडल्या वेळार मागणें करूंक असाध्य. ताळण्यांत सांपडल्या वेळार मागण्यांत आमची मोत दवरूंक आमकां असाध्य. देखूनच जेजू आपल्या शिसांक सांगले बरी आमकांय तो सांगता ताळणेक सांपडनाशें मागणें करा. थोडो वेळ सोम्या सांगता करसूक आमी हांगासर आयल्या. उड्या रुपार आलो जेजू म्हाका आनी तुका पळयोन आसा.
म्हजे आनी तुमचे हर एकल्याचे कश्ट ह्या सोम्यांक कळीत आसात. आमच्या काळजाचे दूख घाई सक्कड तो जाणा आसा. आनी तो जेजू म्हणटा जागृत रावा, ताळणेक सांपडनाशें मागणें करा. Praise the Lord. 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 दायकान बसात. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, करजमाच्या काळार आमी आसा. कुरपेचो काळ हो. करजमा म्हळ्यार देवाची कृपा विशेष रितीन मनशांचेर देवचो काळ. कित्याक ह्या 40 दिसांनी आमी मागणें करता, देवाचे उतार वाचता, उपास करता, दान धर्मी करता. आनी हे सगळ्यो चाटवाटिक्यो मागणेची रिती खंडीत जेजूची कृपा विशेष रितीन आमचे वयर देवोक कारण जाता. देखूनच आमी थोडो वेळ सोम्य सांगता करसूंक ताच्या पवित्र मेसाच्या बलिदानांत वांटेली जावंक हांगासर आयल्या. जायतो लोक माध्यमा मुखांतर मागणी आयकोन आसा जेजूक पळोवन आसात. खंडीत जेजू आम्हा सर्वांचेर आपले आशिर्वादा घालता. ह्या वेळार जेजून म्हाका आनी तुमकां सांगची ती उतरां सांत पावल रोमाकारांक बरयल्या पत्रांत 8व्या अध्यायांत 30 आनी 1 वळींत अशें म्हणटा, जर देव आमचे पक्षाक आसा आमकां विरोध रावचें कोणें. जर सोमी म्हजे सांगाता आसा म्हाका विरोध रावचो कोण आसा. वय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, देव म्हजे सांगाता आसल्या वेळार, म्हज्या पक्षाक आसल्या वेळार म्हाका विरोध रावचो कोणूच ना. हर एक सकत नाश जाता. आमी इस्रायल पद्दतीचे पयन आमी उगडासा काडल्यार थंयच तर आमकां कळीत जाता. मोयशे आनी ताचे सांगाती इस्रायल परजा बासयल्या गांवांक पयण करता आसतना जायती अडखळ तांकां आयिल्ली, जायते सामासीत आमकां उब जाल्ले. पूण हर एक कश्ट, हर एक सामास्य मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, देवान तांकां कुमक केली. ते सकट सामास्य आनी कश्ट पयस करूंक देव तांचे सांगात आसलो. जावंक पुरो तांबडो दर्या उतारतना, जावंक पुरो आमलेकीत गार येवन आक्रमण करता आसतना देव मोइशेच्या आनी इस्रायल पद्दतीच्या सांगात आसलो. देखूनच तांकां हर एक अडखळे उतरून येवंक साध्य जालें. आमच्या सांगाता जेजू आसा मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो. उड्या रुपार जेजू आमकां पळोवन आसा, तो आमच्या पक्षाक आसा, तो आमकां आमच्या सांगात आसल्या वेळार आमकां विरोध रावचे कोणूच नात. त्या देखून ह्या जेजूक आमी अर्गान दिवया. एक गरीब बरो हात उबारन ह्या सोम्याक आमी मागणें करुया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. स्तोत्र येसुवे, वंदन येसुवे, आराधना येसुवे, महिमे येसुवे, स्तुती येसुवे, नामन येसुवे. हालेलुया, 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 हालेलुया. स्तोत्र, स्तोत्र, स्तोत्र येसुवे. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस, थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस. हालेलुया, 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 हालेलुया. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, जेजू म्हजे सांगात आसा. देखून तो म्हाका म्हणटा, धैर्य घे पुता, धैर्य घे तुवे, तुजी पातकां बोगसाली. जेजू आरेगाराच्या एका पिडेस ताका गूण करता आनी नेमाने ताका म्हणटा, धैर्य घे पुता, तुजी पातकां बोगसाली. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, जेजू म्हज्या पक्षाक आसा, जेजू म्हजे सांगाता आसा. मातणे म्हजी पातकांय तो बोगशिता. एक फावट जेजू शिकोवन दिवन आसतना सोग जावन हे व्यक्ती, ह्या थोडे व्यक्ती एका आरिगाराच्या पिडेस्ताक जेजू सशीन हाडटात. म्हणटा देवाच्या उतार मातेवाच्या 9व्या अध्यायांत 2ऱ्या वळींत. आनी हांगासर जेजू शिकोवन दिवन आसतलो, भितर वचोंक जागो रावतलो. देखून ते फाके उक्ते करतात आनी त्या फाक्या मुखांतर त्या आरिगाराच्या पिडेस्ताक ते मोदेंस देवयतात. आनी जेजू त्या वोवून हाडल्याचो भावार्थ पळयोवन
त्या पिडेस ताका गूण करता आनी म्हणटा धैर्य घे पुता तुजी पातकां बोगसली. वय मोगाच्या भावार आनी भयणीनो, पातकां बोगसूचो जेजू आमचे सांगाता आसा. धैर्य दिवचो जेजू आमचे सांगाता आसा. जर देव म्हज्या पक्षाक आसा तर, जेजू म्हज्या पक्षाक आसा तर म्हाका विरोध रावची कोण आसात. जेजूक ती एक विशेष सकत आसली पातकां बोगसूची. लुकाच्या 7व्या अध्यायात आमी वाचताव. एक पोटी एक स्त्री जेजू सिमा पारिजावाच्या घरा जेवणाक गेल्ल्या वेळार थंयसर एक स्त्री आसली. देवाचें उतर म्हणटा ती कोठीची जेवण आसली. देवाच्या उतरा प्रकार ते जेवण नातले. पूण मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, त्या स्त्रियेक आपणें परिवर्तन जायचें म्हणून एक आशा जाली. कित्याक म्हाका कोणी रेस्पेक्ट दिनात, म्हाका कोणी मर्याद दिना, म्हाका कोणूच बऱ्या दृश्टेन पळयनात. हांवें बदलूंक जाय, परिवर्तन जावंक जाय म्हणून तिका एक आशा उदेता. देखून तो ते स्त्री जेजू शिमाव परिजेवाच्या घरा आयिल्ली म्हणून खबर कळिल्ल्यानच त्या घरा येता आनी देवाच्या उतार म्हणटा पाटल्यान बसून जेजूच्या ते पांयांक पडटा म्हणटा देवाच्या उतार. मात न्ही, आपणाचे दूख बेजाराय कत सक्कड रडण्या रुपार दुखा मुखांत्र जेजूच्या पांयाचेर ती आपल्याचे दोळे तेंकता आनी आपल्याच्या सोबीत केंसांनी जेजूचे पांय ती पुसता म्हणटा देवाच्या उतार. आनी आपणे हाडिल्लें तें सुगंध तेल हाडून जेजूच्या तकलेक मागता. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, ह्या पांयांक मागता. कित्याक त्या स्त्रियेक आपणे बदलूंक जाय, आपणे एक नवी व्यक्ती जावंक जाय म्हूण आशा आसली. देखूनच ती स्त्री जेजूक सोडवून दार म्हूण वळखता आनी जेजू तिका म्हणटा तुजी पातकां बोगसली. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आमची पातकां बोगसूचो, आमकांय कश्टांत जैत दिवचो, आमकांय समस्यांत नितळ करचो जेजू आमचे सांगात आसा. ताका आमी अर्गां दिवंक जाय. जुआच्या 5व्या अध्यायांत जेजू एका व्यक्तीक सांगची ते उतरां आनी मुखार पातक करिनाका. 38 वर्सां जावन एक व्यक्ती पिडेंत आसलो, वळवळ नासलो. जायते ताका अवकाश आसले. थंयसर एक तळें आसलें, त्या तळ्याक देवक, त्या तळ्यात देवल्ल्या वेळार उदक घालता आनी त्या उदक घालिल्ल्या वेळार देवल्ले सक्कड पिडेस्त गूण जातले. पूण 38 वर्सां जावन पिडेंत वळवळसो मनीस ते लोळो नासलो. ताका तळ्यात देवाची कोणूच नातली. कश्टांत आसलो तो, वळवळ नासलो आनी जेजू ताचे कश्ट पळयता, ताची पिडा तो गूण करता. मात न्ही, आनी मुखार पातक करिनाका म्हणटा जेजू त्या व्यक्तीक. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आमची पातकां बोगसूचो, आमचे कश्ट निवासो जेजू उंड्या रुपार आमच्या मुखार आसा. ताका आमी अर्गां दिवया आनी सक्कड आमी उबे रावन एक पवित्र आत्म्याक गीत आमी गावया. सिनाय बेट्टदाली हे गीत आमी आतां सांगाता गावया. Sinai bettadali
आत्मा आयिल्ल्या वेळार मोगाच्या भावान आनी भयणीनो पियेवन आसलेशी धैर्यान भरले सगळ्या संवसारार सुवार्ता परगट करूंक तांकां साध्य जालें आज तो सुखता सुपौत आत्म्याक आमचे मध्ये स्वागत करूया आणि आमची पातकी जिणे बदलूंक एक नवी जिणे जियोवंक त्या पवित्र आत्म्याचो आदार आमी मागया आनी गावया सकट सांगाता ಲೋಕದ ಶಕ್ತಿಯ ಎದುರಿಸಿ ಗೆಲ್ಲಲು ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ವಾಸಿಸಿರಿ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಪ್ರಿಯ देणेने बरोलो पवित्र आत्मो सबार गुणांनी आमकां नेटयलो पवित्र आत्मो आमचे मध्ये आसा आमचे मध्ये तो देवून येता आनी आमकांय तो पवित्र करता सर कश्टांतले विघ्नांतले आनवारांतले तो आमकां राखता आनी सांबाळता देखून ताका आमी गावया रोगದ ಬಾಧೆಯಲ್ಲಿ ಕಷ್ಟದ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ರೋಗದ ಬಾಧೆಯಲ್ಲಿ ಕಷ್ಟದ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ಸೌಖ್ಯದ ಶಾಂತಿಯ ವರವನ್ನು ನೀಡಿ ನಮ್ಮನ್ನು ದೃಢಪಡಿಸಿ ಸೌಖ್ಯದ ಶಾಂತಿಯ ವರವನ್ನು ನೀಡಿ ನಮ್ಮನ್ನು ದೃಢಪಡಿಸಿ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಪ್ರಿಯ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ Hallelujah. Sektor sagata Portre kote hallelujah. दायकन बसात पवित्र आत्मो आमच्या मध्ये आयला मोगाच्या भावान आणि भयणीनो आमचे सोमेस्तांची पातकां बोगसूचो जेजू आमचे सांगात आसा
पवित्र आत्माई आमचे मदें देवला खंडीत आमकां हर एकल्याके आपल्या आशिर्वादान तो भरता. निर्गमन ग्रंथाच्या 14 अध्यायांत 16व्या वळीत आमी वाचता मैचे हात उबारून मागणें करता. मैचेन हात उबारून मागणें केल्ल्या वेळार इस्रायल प्रजेक जैत मेळिल्लें. मैचेचे हात तोखून सकला पडटा आसतना इस्रायल प्रजेक सोलवोन मेळिल्ली. आमी निर्गमन ग्रंथाच्या 14व्या अध्यायांत पळयलें तर सुबीत एक घडीत देव इस्रायल प्रजेक तांबडो दर्यो उतरवून सिनाय पर्वता लागीं भोंवता आसतना आमालेकीतगार मैजेचे विरोध झगडोंक येतात. इस्रायल प्रजा देवान वेंचून काडिल्ली प्रजा दूद आनी मोव व्हाळच्या त्या गांवांक पयन करता आसतना आमालेकीतगार आक्रमण करता आसतना मैजेक कितें करचें म्हूण कळ्ळें ना. देखून तो देवा लागीं विनंती करता, देवा ह्या परजेक तुवें थंय सावन हांगासर आपोवन हाडलाय. आतां आमी दुस्मनाच्या हातांत सांपडल्या. आमकां वाट दाखय. आमी आतां कितें करूंक जाय. मैजे देवा कडेन विनंती करता. आनी मोगाच्या भावान आनी भयणीनो मैजेक देव कळयता. आनी ह्या वेळार मैजे आपल्या जोशवा सांगात्यांक सांगता, तुमी आमालेकीतगारा विरोध झगडें करा, झूज करा. हांव उबार दोंगराक वचून मागणें करता. आनी ह्या वेळार मैजे आपल्याचे दोनी हात उबारून मागणें करनासलो. आनी केदोळ पर्यंत मैजेचे हात वयर आसात तो वळो इस्रायल प्रजेक जीक जावन आसली, जीक लाबोवन आसली. पूण मस्त वेळ मैजेक हात उबार दवरूंक कस जाले. हात सकला गळटा आसतना इस्रायल प्रजेक सोलवोनी आयली आमालेकीतगार. आनी ह्या वेळार मोगाच्या भावान आनी भयणीनो देवाचे उतार म्हणटा, मैजे ऊर आनी आरोन म्हणल्यार आपल्या सांगात्याक आनी घेवन एक उबार दोंगरार बसता, पात्रार बसता खंय. आनी ताचे दोनी हात हे दोग सांगाती उखोवन धरतात. कित्याक मैजेचे हात वयर आसल्यार मात्र आमकां जैत मेळटा म्हूण तांकां कळटा. देखून दोगी जाण मैजेचे दोनी हात उखोवन धरचे बरे, उखोवन धरत कुबो करतात. आनी सांज पर्यंत ते दोगी सांगाती मैजेचे हात उखोवन धरतात. आनी मोगाच्या भावान आनी भयणीनो देवाचे उतार म्हणटा, आमालेकीतगार त्या जैत आमालेकीतगार त्या झुजांत सोलवतात. इस्रायल प्रजा त्या झगड्यांत जिखतात. कित्याक देव मैजेच्या पक्षाक आसलो, देव मैजेच्या सांगात आसलो. देखूनच तांकां जीक मेळटा. आनी खंडीत मोगाच्या भावान आनी भयणीनो तोच देव आमचे सांगात आसा. आमचे कश्ट तो पळयता, आमचे सामस्या तो पळयता. ताका हर एक संगती कळीत आसात. आमच्या कुटुंबाचे सकड असमाधानी ताका कळीत आसा, बेजाराय ताका कळीत आसा. आमचें काम ना तरणाट्याक तें ताका कळीत आसा. आमच्या घरा पिडा आसा तें ताका कळीत आसा. आमच्या घरार लोन आसा, सोलवणी आसा तें ताका कळीत आसा. पूण मोगाच्या भावान आनी भयणीनो इल्लो वेळ तो कान घेता. ह्या रितीन तो आमची परीक्षा करता म्हूण येत. देव आमच्या पक्षाक आसा वय पूण आमकां परीक्षा करता. जेजूची जिणीस पळया. जेजू देवाचो पोतू, ताका सोलवणी मेळून आसली, ताका सैतानाचे ताळणी येवंक आसल्यो. पूण मोगाच्या भावान आनी भयणीनो देवाचे उतार म्हणटा, जेजूकी सोलवणी आयिल्ली, जेजूकी ताळणी आयिल्ली. जेजू 40 दीस पवित्र स्नान घेवन 40 दीस आनी 40 राती उपास करता म्हणटा देवाच्या उतार. मातेवाच्या 4थ्या अध्यायांत आमी वाचता. आनी ह्या उपास केल्ल्या वेळार जेजूक भूक लागली. आनी देवाच्या उतार म्हणटा त्याच वेळार ताळतलो थंय येता. जेजूक भूक लागली. कित्याक 40 दीस आनी 40 राती एक दीस जेवणा तर आमकां भूक लागता. 2 जेवण जेवणांतल्या वेळार आमकां भूक लागता.
जेजू 40 दीस आनी राती उपास आसलो आनी जेजूक भूक लागता आसतना सैतान थंयसर हाजीर जाता. कित्याक ताका कळीत आसलें आतां जें कितें हांव सांगता तें तो करता. देखून मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, जेजूक ताची पयली ताळणी फातर आसले उंडे कर, फातर आसले उंडे कर. कित्याक जेजूक भूक लागली म्हूण ताका कळीत आसलें. आनी आतां हांवें सांगलें तो खंडीत करता म्हणून ताका कळीत आसलें. कित्याक जेजूक आतां भूक लागल्या खंडीत तो फातर आसले उंडे करता आनी आपूण खाता. पूण मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, जेजू देवाचें उतार मात्र आयकता. जेजू सैतानाचें उतार आयकोंक आयिल्लो न्ही. जेजू देवाचें उतार मात्र आयकोंक आयिल्लो. तें जावन आसलें ताचें मिसाव. देखूनच जेजू सैतानाक म्हणटा, मनीस उंड्या वरवीं मात्र जियेना, बदलाक देवाच्या तोंडांत येता, हर एका उतरांत तो जियेता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, जेजूक फातर आसले उंडे करून सैताना मुखार हिरो जावं येते आनी आपणाक जाय तितले उंडे खावं येते. कित्याक ताका भूक लागली. पूण मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, जेजूचें मिसांव तें न्हय आसलें. सैतानाचें उतार आयकोवचें मिसांव जेजूचें न्हय आसलें. बदलाक देवाचें मिसांव कुरीस ताणें घेवंक जाय, कुर्सार ताणें मरोंक जाय आनी तिसरे दिसा ताणें जिवन जावंक जाय. तें जावन आसलें जेजूचें मिसांव. देखून जेजू सैतानाक गण्य करिना, सैतानाचें उतार आयकना. हांव या तुमी जालें तर मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, हिरो जावंक एक अवकाश आसलो थंयसर. आनी सैतानान सांगलें म्हणून हिरो जावंक आमकां अवकाश आसलो, हिरो जावं येते. जेजूक तें फातर आसलें उंडे करूंक साध्य आसलें, ती सकत ताका आसली. कित्याक तो देव सोपोतो, ताका तें साध्य आसलें. आनी सैताना मुखार आपूण नीज देवा सोपोत म्हणून उंडे आसले, फातर आसले उंडे करून दाखव येते. पूण जेजू तशें करिना. जेजूक ताचें मिसांव सारकें कळीत आसलें. देखून जेजू सैतानाच्या उतराक गण्य करिना. बदलाक देवाच्या उतराच्या बळान तो म्हणटा, मनीस उंड्या वरवीं मात्र जियेना, बदलाक देवाच्या तोंडांत भायर सरता त्या उतरांत तो जियेता. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आमकांय कश्ट येतात, ताळणे येतात, समस्या येतात. हांगासर देव आमची परीक्षा करता. पूण एक सांगत आमी उगडासां दवरूंक जाय, देव म्हज्या पक्षाक आसा. तो म्हज्या सांगात आसा तर म्हाका विरोध रावचे कोणूच नात. देव म्हज्या सांगात आसा, तो आसल्या वेळार म्हाका विरोध रावचे कोणूच नात. वय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, तो जेजू म्हजे सांगात आसा. म्हज्या जिणेंत कश्ट येता आसतना, समस्या येता आसतना ताच्या उतराचेर हांवें पातकेन दवरूंक जाय. हातू सैतान सोलवलो म्हूण ताका कळीत जालेंच मोगाच्या भावान आनी भयणीनो. सैतान जेजूक एका उबार दोंगराक आपूण व्हरता काय, एका उबार दोंगरात हांव तो सांगता काय, तूं हांगा तावन सकला उडी मार. कित्याक तुजे देवदूत तुका राखतले. पळया मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, सैतानाक देवाचें उतार कळीत आसलें. कित्याक आमकां हर एकल्याक आमच्या सांगाता एक राखण बडवो आसा. देवाचें उतार म्हणटा, आमच्या हर एकल्याक सांगाता एक राखण बडवो आसा. तो आमकां राखता आनी सांबाळटा, अवघडांतल्या तो आमकां निवारता. आनी हे सैतानाक पयलेंत कळीत आसलें. देखूनच तो म्हणटा, तूं हांगा तावन सकला उडी मार, तुजे पांय पात्राक आदाळनाशे देवदूत तुका राखतले. सैतानाक कळीत आसलें जेजू देवा सोपोत म्हणून. त्या देखून तूं सकला उडी मारता आसतना तुज्या पांयाक कितेंच गाय जाणतले बरी, तुजे दूत तुका राखतले. वय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, जेजू परतून हांगासर देवाच्या उतराच्या बळान सैतानाक धांवडोवंक तो प्रयत्न करता. हांगा जेजू सकला उडोवन बापाची महिमा ताका दाखय येते. सकला उडोवन देवदूतान ताका राखचें सैतानाक ताका दाखोव येते. पूण मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, जेजूचें मिसांव क्लियर जावन आसलें. हांव बापाची खुशी करूंक आयला, बापा तावन आयला, बापा थंय म्हाका पाटी वचोंक आसा.
बापातान हांव आयला बापात म्हाका पाटी वसोंक आसा त्या देखून म्हज्या मिसावांत राजी ना म्हणलें जेजू सारकें कळीत आसतलें देखूनच जेजू सैतानाचें उतर गन्य करिना बदलाक देवाच्या उतराच्या बळान तो जैत व्हरता देखून आमी सकड उबे रावया सोम्याक एक गीत गावया आमच्या जिणेंत कश्टांनी येता आसतना सोम्याक आमच्या सांगाता रावा जेजू म्हज्या सांगाता राव म्हणून त्या जेजू लागीं आमी मागया दोस्ताना कष्ट आणवरा आमच्या वरबत आसतना तैराण फूड करूंक जेजू म्हाका आनी तुका देव दिता आनी म्हणटा आमकां दोस्ताना तैराण आमकां तूं मोताय जेजू सकट सांगता बेबीरांते आमकां दोस्ताना जिणेंत आसतना संतोष बरीत काळजान मोगळा जेजू तूं म्हाका भरताय आनवरांत काडले येता आसतना तूं म्हाका सांबाळताय तूं म्हाका राखताय सदांच तूं म्हज्या सांगाता रावताय आमकां दोस्ताना संतोष काळजान तूं भरताय जेजू सांगता बेजाराय आमकां दोस्ताना संतोष काळजान तूं भरताय जेजू दुखची उतरां काळजाक तोखताना भोगसून कृपा तूं दिताय जेजू तुमची उतरां दुखची उतरां काळजाक तोखताना जेजू आमची सगळी तूं आसा सुखा दुखां तूं सगळी आसा जेजू तूं जेजू आमकां तूं जेजू
उदास सांगत म्हाका तूं जेजू कश्टाक हांव सांपडटाना तूंच म्हज्या मुखार येवन राव हर एक म्हज्या कश्टात तुजो सांगात तूं म्हाका दी आनी म्हाका सांबाळ सुरपोनात आमी आसतना मोगा सांगा तूं दिताय जेजू एक सुरपोनात आमी आसतना मोगा सांगा तूं दिताय जेजू मोडना तरी आमी पावतना जिवीत तूं भरताय जेजू मोर्ना तडीक आमी पावतना मोडना तरी आमी पावतना जिवीत भरताय जेजू आमचे सांगी आमचे संगीत तूं आसा सुखा दुखा तूं सगी आसा जेजू तुझी आसा आमकां तुझी आसा संकट सांगता आमचे संगीत तूं आसा सुखा दुखा तूं सगी आसा जेजू तुझी आसा आमकां तुझी आसा जेजू देव तुजे ससाय जेजू तुझी आसा दयकान बसात जर देव म्हज्या पक्षाक आसा म्हाका विरोध रावचो कोण आसा वय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो मैजेन हातोबार मागणें केल्ल्या वेळार आमाले केताकारा विरोधो ताका जैत मेळ्ळें आमच्या जिणेंत कश्ट येतात जेजूच्या जिणेंत कश्ट आयले ताळणी आयल्यो हेब्रेवकारा बरयल्ल्या पत्रांत 5व्या अध्यायात 7व्या वळीत देवाचें उतर अशें म्हणटा जेजू आपणाक मोरणांतलें वाटावंक सक्तेल्या बापा लागीं दुका गळोवन मागणें केलें खंय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो जेजू देवाचो पोतो ताका सक्कड बरें जाता कितेंच कश्ट म्हूण आमी चिंताव पूण जेजूय गेस्सेमनी मळ्याक मागणें करूंक गेल्लो थंयसर आपल्या बापा कडेन तो विनाती करता ही म्हजी खास नेवार बापा जेजूक कश्ट आयिल्ले देखूनच हेब्रेवकारा बरयल्ल्या पत्रांत आमी वाचता जेजू आपणाक मोरणांतल्यान वाटावंक शकतेल्या बापा लागीं दुका गळोवन मागणें करे लागलो खंय बापा तुजी कशी वयतर म्हजे वयली ही काल्स नेवार मोगाच्या भावान आनी भयणीनो देवाच्या पुताकत कश्ट आयले ताळणी आयल्यो तर खंडीत आमकांय कश्ट येतात ताळण्यो येतात पूण एक संगत आमी उगडासान दवरूंक जाय देव म्हज्या पक्षाक आसा देव म्हज्या सांगाता आसा हान्ना परमेसोल्याच्या पयल्या सामुएलाच्या पुस्तकांत आमी वाचता पयल्या अध्यायांत ती कांय भुरगीं नातल्ली ती कती दुकांत दुकां गळोवन टेंपलाक वेता आनी थंयसर ते मागणें करता रोडोन म्हणले बरें मागणें करता देवा म्हाका एका चरक्या भुरग्याक तूं दी तुवें म्हाका एका चरक्या भुरग्याक दिलें तर हांव तुकाच त्या भुरग्याक पाठोवन दिता ह्या टेंपलाक भेटोवन दिता कतीन आनी दुखीन म्हणले बरें मोगाच्या भावान आनी भयणीनो ती स्त्री हान्ना सर्वेस्परा हुजीर रडता काय दुका गळोवन मागणें करता काय कित्याक
तिची एक सावती बाईन आसली फेनिन्ना म्हणून. ती एका हर एक दिसा हिंसितली. तुका भुरगीं नात, तूं वांजडी. तिका हिंसितली. दुखावची उतरां ती दुखची उतरां ती उलयतली. आनी ह्या वेळार मोगाच्या भावान आनी भयणीनो बेजारान बरयली ती स्त्री हान्ना एल्कानाची पतीन सर्वेस्पराच्या विरोधी ताकाय देव तेंपलाक येता, जेरुजलेमान तेंपलाक येता. थंयसर कतीन आनी दुकान भरोवन म्हणलें बरी रडणे करून मागणें करता. आनी देव तिच्या मागणी आयकता. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो एकाच वर्सान देवाच्या उतार म्हणटा एकाच वर्सान तिका एक चर्को भुरगो फावो जाता. जेजुणे तशेंच गेत्सेमनी मळ्यांत मागणें केलें. देवान ताची काल्स निवरण वय पुणू मरणा उपरांत जिवनपण देवान दिलें. आमच्या जिणेंत असलेच कश्ट येतात, समस्या येतात, ते आमी सोम्याक सामारपिल्ल्या वेळार मोगाच्या भावान आनी भयणीनो खंडीत ताकाय परिहार मेळटा. देखून आमी आमची मागणी देवाक भेटोवंक जाय. आज जेजू म्हाका आनी तुका विचारता जुवाच्या 5व्या अध्यायांत 6व्या वळेंत तुका बरो जावंक खुशी आसा गे. जेजू 38 वर्सां जावन कोस्टोवच्या एका पिडेस्ताक भेटल्या वेळार जेजू दिसाचे सवाल हे तुका बरो जावंक, तुका परिवर्तन जावंक मोन आसा गे, खुशी आसा गे. हांव तुजी पातकां बोगशिता, तुजी पिडा गूण करता, पूण गूण जाल्या उपरांत तूं कशें उरताय, कितें जाताय. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आज जेजू म्हाका आनी तुका हेंच सवाल विचारता. पूण तो व्यक्ती म्हणटा तुका तुवें खुशी वेल्यार म्हाका नितळ जावंक जाता. मार्काच्या 1ल्या अध्यायांत खोडकाराक एकल्याक विचारचें उतरां. तुवें खुशी वेल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. म्हळ्यार देवाक असाध्य जालें कितेंच ना, ताका सक्कड साध्य आसा. देखून मोगाच्या भावान आनी भयणीनो तोच देव आमच्या सांगात आसा. जे कितें आमी मागता तें दिवचो देव आमच्या सांगात आसा. देखून आमी कतीन दुकान कशें हाडनान मागणें केलें तिका चर्को भुरगो फावो जालो. जेजूने दुकां गळोवन मागणें केलें आनी बापू जेजूको सांगात दिता. मोइजेन हात बार मागणें केलें, देव मोइजेचे मागणें आयकता आनी विचारलें ताका दिता. तशेंच इजाया प्रवादीच्या 30 आनी 8व्या अध्यायांत हिजकिया म्हळ्यार एक राय आसलो हिजकिया. ताका पिडा आयिल्ल्या वेळार तोय ताच्या घरांत एकसुरो रडता, दुकां गळोवन रडता. देवा म्हाका कित्याक ही पिडा, म्हाका कित्याक ही शिक्षा. हांव एक प्रामाणीक राय, एक नितीवंत राय जावन जियेला. तुज्या लोकांक तुवें म्हाका दिल्या लोकांक बऱ्यान हांवें पळयलां, निती प्रकार तांकां मुखार व्हेला, प्रामाणीकपणाची जिणी हांवें जियेला. तरी म्हाका कित्याक एक कश्ट. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो पिडा कश्ट सगळ्यांक येतात. हिजकिया राय आयलो तो राय प्रामाणीक मनीस, तो नित्यवंत मनीस, तरी ताका पिडा आयली. देखून देव इजाया प्रवाद्या मुखार ताका धाडटा थोड्याच दिसांनी तूं मोन पावतलोय, थोड्याच दिसांनी तूं मरतलोय. ह्या वेळार हो राय हिजकिया राय रडोन म्हणलें बरें मागणें करता आनी देव ताचे मागणें आयकता. ताच्या मागणें आयकलो देव ताका आनीक 15 वर्सां सडीत दिता. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आमकांय जिजो तेंच म्हणटा हांवें म्हजी पातकां रडोवंक जाय, म्हजें उणेपण हांवें वळखोवंक जाय. सोम्या मुखार हांवें कालतो जाल्ल्या वेळार देव म्हजे मागणें आयकता. त्या देखून मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आमचे विनवणी आसात. ह्या वेळार आमच्यो गरजो आमी सोम्यांक सांगया. एक घडी बरो आमचे दोळे आमी दांपया. आमचे दोळे दांपून कोणा सकडेन आमकां मागोवंक आसा ताच्या सगळ्याच आमी उगडास काडुया. जायती मागणी, जायते गरजो आमचे ते आसात. जावं पुरो आमच्या काळजांत आसात, आमच्या कुटुंबांत आसात. ते सगळे आमी आमच्या मोतीच्या पडद्या काडया, उगडासा काडया. जावं पुरो आमच्याच कुटुंबांत ना समाधान, झगडे,
पाड सवयो पियोवणे बिडी सिगरेट मादक वस्तू हाचो उपयोग आसा तर ते सगळे आमी उगडासा काडुया एक घडी बरो ह्या सोम्याच्या पांया तळ आमी दवरुया कित्याक देवाक असाध्य जालें कितेंच ना ताका सक्कड साध्य आसा त्या देखून आमच्या कुटुंबात असलेले सक्कड उणें पद ह्या सोम्याच्या पांया तळ आमी समर्पिया कशें हान्ना रोडोवन आनी कती दुखेन म्हणलें बरी सोम्याच्या पांया हुजीर मागणें करता देवा हुजीर ती मागणें करता हेजेकिया राय आपणाचें दूख सोम्याच्या पांया तळा देवाच्या पांया तळा समर्पिता तशेंच मगाच्या भावान आनी भयणीनो आमच्या काळजाची दूख आमच्या कुटुंबाची बेजाराय कुटुंबाचे समस्ये ह्या सोम्याच्या पांया हुजीर आमी दवरुया खंडीत तो ताका परिहार दितलो आमच्या कुटुंबात आसची बेजाराय द्वेष ना समाधान भुरग्यांक काम नातले शिकप बरें कर शिकोवणी काम नासतना घरांत आसात हे सक्कड समस्ये आमी सोम्या मुखार दवरुया आनी त्या गरजा पासत आमी मागया सांगात आसता आमच्या कुटुंबात रीण आसा कुटुंबात पिडा आसा आमच्या कुटुंबात दुसरे रितीचे समस्या आसात ते सक्कड ह्या सोम्याच्या पांया तळ आमी समर्पिया सक्कड आमी उबे रावया आमचो उजवा हात या सक्रामेता मुखार आमी उखलून दवरुया सक्कड आमचे कश्ट दूख ह्या सोम्याक आमी सांगुया परतून एक पटी आमी तेंच गीत आमी गावया पयले चारान आनी कोरस फस्ट पयले चारान आमी गावया आमचे कश्ट दूख मोगाच्या भावान आनी भयणीनो ह्या सोम्या हुजीर दवरुया कित्याक ताका असाध्य म्हणलें कितेंच ना जे कितें आमी असाध्य म्हणटा ते ह्या सोम्याक साध्य आसा सक्कड आमची कत बेजाराय दूख समस्या निराशपण ना समाधान आशिकपण हे सक्कड ह्या सोम्या मुखार आमी दवरुया आमचे हात उबा आमी ह्या सोम्याक आमी सोम्या कडेन उलो मारया ते आमकां दोस्ताना सांगात आमी गावया ते आमकां दोस्ताना तैरान आमकां तूं मोरताय जेजू दुस्मान आमकां वेडो घालताना आमकां जोड दिताय जेजू
हालेलुया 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 या जेजूकडे आम्ही विनंती करूया सदांच आमच्या सांगात होतो राव जेजू म्हणटा जेजूकडे आम्ही मागया आणि म्हणया आमचे सगळे राव जेजू म्हणल्या पुत्रे पोटे आम्ही गावया आमचे संगीत सुखा दुखा तू सगळी आसा जेजू देव तुझी ससा भावनाने बेडिलो हारना सांगता देव आसलो जेजू सांगता देव रावुल्लो हेजेकिया राया सांगता देव आसलो मैजे सांगताय देव आसलो तो देव उड्या रुपार आमच्या मुखारी आसा सदांच आमच्या सांगाता तो रावंक आशेता त्या जेजूक आमच्या काळजान जागो दिवया मात न्ही ताच्या बेसांव घेवंक आमकां आमी आयती करुया Sacramenta सहस्रांग नमन करूया पूर्वेल्या त्या रूपाभोवता नव्यो रीती आदर्या सोडून वेच्या अस्गत विश्वा भवताचे जशे बापा तशेच पुता उल्हासाने स्तुती जावं पदवे महिमा संस्था एका काळार वर्सिता तुका दोघांच्या स्पिरिता समस्याला वाटता प्रार्थुया ये देवाबीचे सक्रामेंता काल तुझ्या कष्ट सौगडास तुवें आमकां सोडलाय तुझे सोडवळेचो फळ सदांच आमचे ते आमी भोगी सारको तुजे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्त्रांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर जो जियेताय आनी राज करताय ससनाच्या ससना आमेन
तुझ्या पांयां तळंगसर मी आयल्या हांव तशें मरे फास सर्गी बापान आमच्या वतलेल्या सर्बे सवांक अर्गां दिवंक तशें मागणी ताका भेटोवंक फाटले सांजे कितें आमी ताचे लागीं मागलेले विनंती केल्ले आमकां ताणें फावो केल्ले आसा खातीर ताचो उपकार बावडया दोगा जाणांचे मेडिकल रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर मागलेले ते नॉर्मल आयिल्ल्या खातीर ती अर्गां दितात एकल्या बैला गांवा वचचें पयलीं तें बऱ्यान जावचे खातीर मागलेलें हें बऱ्यान जाल्ल्या खातीर ती अर्गां दिता तशेंच आमच्या जिवितांत जाल्ल्या सर बऱ्यापणा खातीर सर्गे बापाक आमी अर्गां दिवया आनी सम्याक अर्गां दिवन सांगया अर्गां तुका सम्या जेसू अर्गां तुका सम्या जेसू अर्गां तुका सम्या जेसू अर्गां तुका सम्या जेसू आमचो नमान संतांतून एक पाठवून आमी सांगता म्हणया म्हज्या संतान तुका नमान ये संतांतोनी हजार कोटी तुका नमान तुझा जेजू आनी तुझे ते तुझ्या सराफे बापा सावरास्ता सोकल तो आजापासून पूज जावन तू बागी जावन आसाय हुडास कर्याच्या पंचासंता आपल्या केसांचा मुलामधल्या मनाकस कुमगणी पुष्पण वेकार नाही म्हणून हुडास कर तू गुरबेन रेस आणि जेजू बडा सोमा मगस येशू सल्ले निमती तीर पाती कांडियो आणि मुझे मागणी कोल सौचे नामन कंडेसन जाऊन तू सवादार सत्ता ये संतांतोनी आजा पंचासंता गच वचा आदारा म्हाका तुजी कुमोक जाय गज म्हाका सया उपकाराची आमच्यो गरजो घेवन आमी हांगासर आसा आमचे ते सवां घेवन हांगासर आसा थोडी तांचे ते सवां बरोवन दिल्लीं आसात तांचे पासून आमी मागया एकल्याच्या घरचें काम बऱ्या तरेन जावचे खातीर मागून आसात एकल्याच्या पुतान बरें तरेन शिकोवन बरे अंक जोडचे खातीर मागून आसात तेका जाणां बरें काम मेळोवंक मागून आसात तेका जाणांच्या आंगार पडले तांबडी कथां गूण जावचे खातीर मागून आसात एकल्या तरणाट्याक मादक वस्तू तावन वायट संवयतान सुटका मेळोवंक मागून आसात एकल्याचे पयशे फाटीं मेळचे खातीर मागून आसात ह्या दिसांनी भुरगीं परिक्षा तयार करना सांचे पासून मागया तशेंच येवच्या हप्त्यांत जावं कशा रितीरे पासून आमी मागया ज्या फिरगेच्या आसनांनी ह्या रितीरेन भाग घेवंक कृपा जोडचे खातीर आमी मागया आमच्यो वैयक्तीक गरजो कितें आसा तें मौनपणी सांतांतून मरे वासरगी बापा भेटून दिवया ह्या आमच्या सर गरजांनी सांतान बापादान मजत मागून आमी सांगता म्हणया देखून ह्या म्हज्या गरजेन म्हाका बुजय आणि त्या पारगे मागसोदी उपकार म्हाका मेळटाच तुझ्या दुर्बळाच्या घराचा कांय म्हणी म्हाका उतारता बापाचे आनी पुताचे पवित्र आत्म्याचे नवी म्हाका आशीर्वाद दी आमेन ये सांतांतोनी तुझ्या मागण्या वरवीं वाण सुख अनवरां देवसार आणि सर तरेची वचेची पिळा पवित्रता म्हणून उडास कर तुझे मारिफात पिढे सांभाळायकी मेळटा उसमळटल्यो जातात बंदिमणीचे संकले तुटून पडटात तोटे उठून चलतात कुरडे पळयतात केप्पे आयकतात मुळे उलयतात बायबल वस्तू मेळटात ल्हान व्हड कडे मागतात आनी मागीर तांकां मेळटा तुज्यो ह्या पायकाचन पळयतात आनी आमच्या सर्व गरजांक तूं पावताय सर पातेली तुजे दवन तुजी कुमोक आमी मागतां इतल्या व्हडा आशेन आमी मागतां ते सर आमकां सोडून दिव तुजी पदवी संवसाराक दाखय आमेन सांत आंतोनी आमा पासोत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी पावचोवचे खातीर प्रार्थोया सर्वेस्परा सस्नाच्या देवा तुवें पादवाच्या भाग्यवंत आंतोनीक खऱ्या भावार तसो हुशार प्रसंगदार आनी गरजे आकांतांत आसलेल्याचो तिरस्त्र करून दिलो ताचो पाटलाव करूंक आमी शिको आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी ताचे मोजत आमकां मेळो आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्रात्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजभर चलयता ससनाच्या ससना आमीन विशेष आशिर्वादा खातीर आमचे तकले आमी बागावया सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसूं आनी सर पोत वेदार दे बाप आनी पोत आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आपले विस्तार आशिर्वादा घालू आमीन
जायगी तुका आजाबा आपले मरण सुख अनवारा देव सारताच्या नावान पळतात ओडा पिडेस बरे जातात दर्यांक सांकलींक तो फोडमायतात आनल्यांक बांगल्यांक बेरयांक पावता कितेंय सांडल्यार दाखोवन दिता ल्हाना व्हडांक उजोवन धाडटा दर्यांक सांकलींक तो फोडमायता आनल्यांक बांगल्यांक बेरयांक पावता